आता प्रश्न असो आहा, जो पळय एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट केला तो फुकट करूंक ना सरकारान. ऑर्डरीचेर क्लियर बरयला तेका भंडारी समाजाचे तिजोरेंच्यान पयशे फारीक करपाक जाय. समाजाक तो कितले घालतलो पयशे, आयज पासून तरी कितले पयशे काडल्या हे म्हाका खबर ना. म्हणजे तेका पेट्रोलाचे ते जेवणाचे ते म्हणजे पगार बिगार सगळे समाजाचे वतीन. आता समाजाचो इन्कम कितें, समाजाचो इन्कम वर्साक सर्टिफिकेट जे खपता 2-2.5-3 लाखाचे तो समाजाचो इन्कम. आता सरकारान हाडून बसयलो आनी पयशे फारीक करचे पडटा भंडारी समाजाक. आता ते कितले पयशे तेजो पगार आसतलो थंय स्पेसिफीक करूंक ना, पूण भंडारी समाजान ताका पेमेंट करपाक जाय आनी तो ते पयशे काडपाक शकता अशें म्हणून त्या ऑर्डरीन बरयल्लें आहा. तेन्ना हे आमकां समाजाक खूब घातक आहा आनी आमकां भंडारी समाजान हो जो एडमिनिस्ट्रेटर लादला आनी जे कितें पळय सरकारान केलां तें म्हाका दिसता चुकीचे पद्दतीन केलां म्हणून आमी कोर्टान गेला आनी कोर्टाचो न्याय जो कितें आसतलो फुडें तो आमी मान्य करतले. आतां जुनान आमची डेट आहा, कित्याक आतां वेकेशन आहा कोर्टाचें आनी जुनान आमकां डेट दिल्ली आहा. ते आमी चॅलेंज वेवस्थीत कायद्याचेर डिस्ट्रिक्ट कोर्टान चॅलेंज केला आनी तेजेर कितें निवाडो येता तो आमी पळयतले आनी मागीर आमी फुडलो स्टेप कितें आहा तो म्हणजे हायकोर्टाचेर मागीर आनीकूय कोर्ट आहा न्हू त्या प्रमाणे आमी कितें आहा पळय ते डिसिजन घेतले. कित्याक आमच्या गोंयच्या काही आमचे भाव आहा ते म्हणजे प्रचार जो करता तो वेगळे पद्दतीन करता की सांगता एक आनी समाजाक मातशें खंयच्या खंय घुसपून उडयता.